आयज पॅनकेक काडटा ओके सो बॅटर रेडी केलां आयज कांय घायना फकत मिठू घायला आनी साकर बी घायना ओके जाल टर्न केला हांवें ती साकर घायला कित्याक तितली हनी घालपाची आयज तेश बेश्ट्यो केल्याय त्यो हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल कशी आहे तुम्ही सगळी सचमता सगळी बरी आहे मग ओके सो आम्ही बरी आहे आणि आता उठून आहे च्या केल्या अशी आणि पॅनकेक काढून दवरलो आहे ओके सो आनी एक काडपा उरला मागीर जालें मागीर च्या पिता हांव आनी बाय म्हणटा आजून उठलो ना आयज सो तरी मागीर तेकाय दितो च्या आनी हांव मागीर म्हगे फुडलें काम करतलें ब्लॅक टी आनी पॅनकेक ओके सो हांव तेची हनी घालून खाता आतां स्प्रेड करता आनी रोल करता आनी खाता आयज हांव बांगड्याक सॅलेड करता ओके सो दाखयता तुमकां कशें करून करताय तो प्याव कट केला है ग्रीन चिली कोथमीर आनी लेमन फ्राय केलो हांवें नुस्त्या बांगडे ओके सो ते केले पीस काडले तेचे ओके आनी ते आतां मिक्स करता तितून प्याव ग्रीन चिली लेमन इल्ली विनेगर घातलें आनी कोथमीर घातलें आनी इल्लेशें मीठ घालून मिक्स करतलें ओके सो टोमाटोय घालूं जाता बट हांव घायना गोवन स्टायल फ्राय मॅक्रल सॅलेड रेडी जालो ओके A few moments later. आयज हांव मुगां गोडशें करता सो पयलीं हांव मूग धुवन घेतलें मूग ते आतां धुवन घेता ओके सो मागीर ते कुकरान घातलें उकडोवंक मीठ घातलें आनी उदक ओके आनी कांय घालपा ना मागीर ते बॉयल जाल म्हणटरी गोड आनी सोय घातलें मूग धुयनाचो हांवें कुकरान घायलें आनी मीठ घायलां ते हांव तापोवन दवरतलें ओके कुकरान दवरलें हांवें सो आतां 4 विसल जावं म्हणल्यार दवरता तें मागीर बंद करता गॅस आनी ते दो म्हणल्यार आतां मागीर हांव आतां सोय कांतून घेता आनी गोड ग्रेट करून घेता गोड आनी कातली रेडी केला हांवें घालपा तितून सो चोय मूग जाल ते तितून घाता हांव गोड आनी कातलेचो आनी मातशें शिजयतलें गोड घायला हांवें सो आतां कातली घाता मातसो मिक्सरान मारलो तो A few moments later. सो मुगे गोडशी रेडी जाला मुगाची ओके मातशी न्हिवपा दवरता आनी गोडशी बी हायलें सगल्यांनी ओके सो गोडशी हांवें दाखयलो तुमकां 4 विसल काडलेल्यो मागीर कातली आनी गोड घायलोलें ओके कातली म्हणटा मिक्सरान वांटून घायलोलो ओके आनी मीठ घायलोलें आनी तेचे उपरांत मागीर हांवें पोतून 2 विसल काडलो तेका ओके सो सारकें मोव जावपा जाय म्हूण तें पयलीं जालो तें बट मातशें मॅश एस जावपा जालो न्हू तेश मो घायलो हांवें आनी 2 विसल काडल्यो ओके मागीर रेडी रोखडें जालें तें आनी आतां म्हणटा आमी हालोली मातशें भायर निवळ केलें आनी
तोंड जाला आलो तें थोडें काडलां ओके मागीर किमसाय हाडपा लागलें बाई मागीर रडों लागलें अशें म्हणून मागीर पयलीं आनी तेचो उदक तापोवन दवरलें उदक तापलें ओके सो आतां बाई न्हांवपा वयता हांव आनी मुगे व्लॉगिंग एंड कोता ओके सो मुगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कमेंट शेअर आनी सबस्क्रायब कराय आनी कोणी सबस्क्रायब केलें तांकां थँक्यू गुड नायट मोग आसूं